सरकाराक वेंचणुको बेगीन जाल्ल्यो जाय, मात सर्वोच्च न्यायालयान ट्रिपल टेस्ट आनी मागासवर्गीयांच्या आरक्षणा विशीं निर्देश दिल्यात। हे सगळे मुद्दे हातीन घेतले आनी योग्य तो निर्णय घेतले अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होन सांगले। तशेंच राज्य सरकाराचो सल्लो घेवन वेंचणुको घडोवन हाडप हे SECची जापसालदारकी अशी तांणी म्हटलें। I have said earlier, गव्हर्मेंटान बेगीन इलेक्शन जाय म्हणून आमी सगळे व्यवस्थीत केल्ले। मदींच कितें जालें तुमकां खबर आसा, सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर, सुप्रीम कोर्टाचो आदेश सगळ्यांनी पालन करपाक जाय। आतां तो आदेश जो येयला ट्रिपल टेस्ट आनी रिजर्वेशन फॉर OBC, वी आर हॅविंग अ व्हेरी क्लोज लूक एंड वी आर सीइंग गव्हर्मेंट इज ट्रायंग टू सी इफ दॅट कॅन बी स्क्वीज्ड इन द लिमिटेड टायम अवेलेबल। आता लिमिटेड टायम म्हणल्यार कितें रोखडें मागीर पावसूय तेंगले, सो गव्हर्मेंट वील टेक कन्सिडर्ड डिसिजन आफ्टर कन्सिडरींग एवरीथींग। आमकां डिले करपाक कितें फायदो आसा गव्हर्मेंटाक? पयलीं आमकां एकदां इलेक्शन जावन गेल्ली जाय, पूण फाल्यां सुप्रीम कोर्टाचे आदेश आमी मान्य ना करता, फुडें गेले, कोण कोर्टान गेले, परत तीच स्थिती येतली। सो ती स्थिती ना येवपा खातीर गव्हर्मेंट योग्य डिसिजन घेतले। आय वील सीट विथ इट टुमोरो विथ माय ऑफिशियल्स. I will discuss with Honorable Chief Minister and will take an appropriate decision. Basically, election करपाचें election commissionerचे काम आसा, but in consultation with the state government. That is where our role comes.